शिक्षण सोंपलें आमकां डिग्री बी आतां आमकां जॉब मेळटलो तशें ना. तेच्या उपरांत शिकप हें इम्पॉर्टंट आहा. एक बूक आहा रिच डॅड पुअर डॅड म्हणून. म्हाका दिसता हो प्रत्येक टिचर्सान आनी पेरंट्सान वाचूंक जाय. कित्याक भितून सारकें सांगलेलें आहा की रीच हो शिक्षणान जायना तर मेंटलिटीन जाता. तूं जेन्ना हांव म्हाज्या मिसेसाक सांगता की बाय आमच्या शिकता ती शिकोवली ताका हाव टू अर्न मनी हांव शिकयतलो. कित्याक एंड ऑफ द डे इट इज अर्निंग मनी. फाल्यां हांवें जर एक आतां आमचे रियल इस्टेट आहा जाल्यार रेंटेड इनकम इट इज कॉल्ड पॅसीव इनकम. तूं जनरेट केलें जाल्यार यू कॅन एन्जॉय युअर लायफ. देर आर लॉट ऑफ थिंग. आमी म्हणटा जॉब करूंक जाय आमकां पूण जर आमी आडकोनूच रावले जाल्यार जॉब खंयचे पयतले. तशेंच केन्ना केन्ना आतां कितें जाता आय एम ऑल्सो एसोसिएटेड विथ सम NGOs ज्या जाग्यार आमी शिकयता एक टॉक्स दिता आनी हांव चडसो टॉपीक घेता जाल्यार लिडरशीप आनी एंटरप्रिनर्स घेता कित्याक ते म्हाजे आवडटे टॉपीक. सो युजली हांव सांगता की कोणी जॉब करता जाल्यार आमी जर आमची भुरगीं जर फाल्यां आमी जॉब केलें जाल्यार आमचें रिटायरमेंट जाता तेन्ना वी वील एंड अप. कितें आहा तें आमकां रिटायरमेंटाचें मेळटलें आनी आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक आमी कितें दिवंक शकतले. तर परत जॉब सोड तांकां पांयार पड आनी कितें तें. पूण जर आमी एंटरप्रिनर जाले आमी जर एंटरप्रिनर घडयलें जाल्यार नेक्स्ट जनरेशन जें तेजें कितें लेगसी आहा तें आमकां मेळटा तें फॉरवर्ड जाता आनी एक स्टेप तें फुडें वयता. सो म्हाका दिसता की जशें एज चेअरमॅन सर खूब सपोर्टीव आसा तशेंच म्हाका दिसता अशे खुबशे NGOs आसा जशें आमी ते एसोसिएट आहा JCI म्हण BNI म्हण JCOM म्हण आसा तेंच्या वांगडा एसोसिएट करून स्कुलांनी आनी टिचर्सांनी एक टॉक्स हाडपाचे जे लोकल बिजनसमॅन आहा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची आनी तेंच्यांनी आपले टॉक दिवपाचे 15 मिनटाचे आसना अर्द्या वराचे आसना टू मोटिवेट स्टुडंट्स टू बी अ एंटरप्रिनर नॉट अ जॉब सिकर बट जॉब गिवर अशें सांगूंक जाय अशें दिसता. आनी अशेंच फुडें आमी कितें तुमी जर करतले जाल्यार हांव सजेस्ट आसतलो आनी आमी चड करून वीथ एसोसिएट वीथ गव्हर्मेंट वी आर ट्रायंग टू मेक वन अवॉर्ड जशें आमी टिचराच्या थिमार करूंक जाता की सुपर टिचर अशें म्हणून एक अवॉर्ड दवरपाचें चिंतता वीथ कॉलॅबोरेशन वीथ NGO जे जाग्यार टिचर्स प्रत्येक स्कुलाचो एक टिचर्स नॉमिनेट करपाचो आनी तो त्या स्कुलाचो कित्याक सुपर टिचर हे पिपडीन तेंच्यांनी प्रेजेंटेशन दिवं येता आनी तो अवॉर्ड खंयच्या तरी सेलिब्रिटीच्या हातींच्यान नाल्यार खंयच्या तरी मिनिस्टराच्या हातींच्यान दिवपाचें अशें आमी चिंतला. सो आफ्टर गेटिंग अ परमिशन वी आर गोइंग टू कम so that there will be always a competition between not only with students but with teachers also and ते खंय तरी गरज आसा अशें दिसता. आनी आयज म्हाका हांगासर आपयल्या बद्दल आनी हे बऱ्यापैकी प्रोग्राम घडयल्या बद्दल हांव राजेचें एप्रिशिएशन करता आनी थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच. Thank you, sir. Indeed, his words